सर्वेस्पराचो पर्वत सर्दांगरा परस्पर्तो सर्वेस्पराचे मंदिर सगळ्या परसून स्वते देवाच्या दोंगरात सोडूया ताच्या मंदिरांत सोमुया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परिमाण घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काल संतान दुख दुर्तल्यांक बोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्यांक काकूत कोर सोम्यांक काकूत कोर तूं पातक्यांक आपोवंक गायलाय क्रिस्ताक काकूत कोर क्रिस्ताक काकूत कोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्यांक काकूत कोर सोम्यांक काकूत कोर. सोड पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची बातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, आमी तुका उलो मारतां. आमची मागणी दोयेन आयकून घे. आमी कितें करचें तें आमकां दाखय आनी तूं दाखयताय तें करूंक आमकां बळ दी. ह्या आमी मागतां आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजें सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. हेब्रेवांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. भाव भयणीनो, पवित्र आत्मो अशें म्हणटा, आयज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात. अरण्यांत तुमच्या पुर्वजांनी केल्लें तशें तुमची काळजां धारून करूं नाकात. तेन्ना म्हजी कर्तुवां देखल्यांत आसतना ताणें म्हजी परिक्षा केली, परिक्षा करून घेतली. 40 वर्सां हे परचेचो म्हाका कंटाळो आयलो. ह्या पासत हे संस्थेचो म्हाका राग आयलो आनी हांवें म्हळें, तांची काळजां सदांच वांकडी वाट धरतात. म्हज्यो वाटो ती शिकूंक नात. म्हज्या रागाच्या वेळार हो सोपूत हांवें घेतलो. म्हजें समाधान भोगूंक ती कदींच पावची नात. भाव भयणीनो, अनबावडपणाचें नश्टें कालीस जीव ह्या देवा सरशिली आमकां पयस करता. तो तुमचे भितर असल्या काळजाचो कोणूच आसना जावंक चोत्रायेन भोंवात. परतें जाल्यार तुमचे भितरलो कोणूच पातकाक बुलोवन धारून जायना जावंक. आज म्हणलां तें चलत पर्यान तुमी एकामेकाक दिसान दीस धीर दिवंक जाय. कित्याक सुरवातेक आमकां विस्वाशीपण आसलें तें आमी निमाणे घडये पर्यान थीरपणी सांबाळलें जाल्यार क्रिस्ताचे भागेली आमी जातल्यांव. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब, आज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात, तुमचीं काळजां दारूण करूं नाकात. आनी एक पावट, आज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात, तुमचीं काळजां दारूण करूं नाकात. सोरपट पडया ताचे मुखार आमचो एकलोच देव तो. आमी सगळीं ताची पुरसां चोरवाक वेल्ल्यो शेळयो. ताचो ताळो आयच्या दिसा आमच्या कानार पडटा. चितान आयकूंक काळजांत दवरूंक सगळीं आयतीं रावुया. जबाब, आज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात, तुमचीं काळजां दारूण करूं नाकात. मेरीबाग आनी अरण्यांत मासाक केल्लें तशें तुमचीं काळजां फातरावरी दारूण करूं नाकात.
तुमच्या पुर्वजांनी तेन्ना म्हज्यो कोरण्यो देखल्यो, तरी गोरवी मनान सगळीं म्हजेर कोलपून गेली. साबाब आज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात, तुमचीं काळजां दारून करूं नाकात. सर्वेस्पराक जोय जोय, सर्वेस्पराक जोय. जेजू स्वर्गाराच्या सूप वर्तमान परगडटालो आनी सगळ्या जिन्साचो पिडारूक बरो करतालो. सर्वेस्पराक जोय जोय, सर्वेस्पराक जोय. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. मार्कू प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. एक कोडकार जेजू सरशें उपकार मागूंक आयलो आनी दिमी घालून ताणें म्हळें, तुका खोशी आसत जाल्यार तुज्यान म्हाका नितोळ करूंक जाता. ताचे चुचुरे धरून जेजून आपलो हात विस्तारलो आनी तो ताका लावन म्हळें, ओय म्हाका खोशी आसा, तूं नितोळ जा. आनी अशें म्हणना फुडें ताचें कोड नाच जालें आनी तो नितोळ जालो. जेजून ताका बेगीनच धाडलो आनी खोरायेन म्हळें, पळय कोणाकूच हें सांगूं नाका, पूण वच आनी तुजें आंग याज्ञिकाक दाखय आनी तूं नितोळ जालाय म्हूण सगल्यांक गोवायकी खुन्ना दिवंक मोइसेसान फर्मायलोलें दान भेटोय. तो गेलो, पूण ही खबर अशे भाशेन परगटूंक आनी सगल्यांक सांगूंक लागलो की जेजूच्यान उक्तीं खंयच्याच नोकरांत वचूंक जायना जालें आनी भायर एक सुर्यास्वातांचेर ताका रावचें पडलें. तरी आसतना सगळे कोडेचो लोक ताचेशी येतालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, हिब्रीवांक बरयलेले चिठ्ठीन आमी ही उतरां वाचता. आज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात. ताचो म्हणजे देवाचो ताळो. आनी ही उतरां वाचता, तुमचीं काळजां धारून करूं नाकात. आनी शेकी वाचता, आमी थीरपणान सांबाळले जाल्यार क्रिस्ताची भागेली आमी जातल्या. तर मोगाळ भाव भयणीनो, देवाचो ताळो आयकुया. आमचीं काळजां धारून करूंक आमी फावना आनी अशें केलें जाल्यार क्रिस्ताचे भागेली आमी जावया. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेजू कोडकाराचे चुचुरे कोत्ता आनी ताका सांगता, म्हाका खोशी आसा तुका बरो करूंक, नितोळ जा. आनी ताच्या उतरांनी तो मनीस नितोळ जाता. मोगाळ भाव भयणीनो, जेजू आमचे चुचुरे कोत्ता त्या पासत ताचेशी वचूया. पूर्ण भावार्थान, पूर्ण विस्वासान त्या कोडकारा भाशेन आमी मागुया जेजू लागीं तेकोवणी आनी बरेपण. अशें करूंक देवा लागीं ह्या मिसान मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान ओडो भेटयता. प्रितुमीन दिला मुनच्या वावरान केला, तो सातोलो जिविताचो उंडो. सासना सासनांग, सासना सासनांग, सासना सासनांग देवाक सोय सोय. सासना सासनांग, सासना सासनांग, सासना सासनांग
देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाक सोरो बेठयता दाखवारेन दिला मनशा वावरान केला तो सातोलो आत्मीक पिबोन सासना सासनांग सासना सासनांग सासना सासनांग देवाक सोय सोय. सासना सासनांग सासना सासनांग सासना सासनांग देवाक सोय सोय. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोडपूत बेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सोबेच्या आदवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. बापा, तुज्या भुरग्यांची भेटोवणी तुका मानो, तिचे वरवीं आमी पवित्र जावंक पावूं आनी जें आमी भक्तीन मागता तें आमकां मेळूं. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. आमची कालसां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोडपूत वेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोटकाली आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. ओकायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समोरवतां. जिव्या बाबार्थान ताचें पुनर्जिवनपण परगोडटां. थीर बरवा शांताचे मोहिमेवंत येया कोंत्रेकतां. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतां. पवित्र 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 नलबारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय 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 सोय. बाबा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडूनी तेणी पवित्र कर म्हण आमी मागतां. जावं की आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोट आपले कुशेन कोश मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेचपरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रोगोट. पातकाचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें बारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक कोरात. बाबाताचो गुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला,
जेजू नव्यान येतलो. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची पवित्र कूड आनी रगत सेपतेलें आमा समेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, ऑस्वर्ल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवंत जुसेतीच्या पोती सांगाता, भाग्यवंत दोरंदुता, भाग्यवंत देवा सहाय्यम आनी सोदकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोली. तांची सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या सोडबुंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाचें उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणां. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावळटाचेर दिश्काल आनी तुजे खुशे पोरमणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोज येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रक्ताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेता. ती आमचे जोटी आनी खास हाडी नासाव, पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा. ती शेळयेचे जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबेंक येवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुका साक्रामेंतान घेवंक म्हाका जायना देखून म्हज्या काळजान ओत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां.
तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव. तुजे सोडशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू, ये तूं ये, म्हज्या काळजांत रावोंक ये. एका चुड्यान आमकां वांटो, तोरेकूच कूड आमी साल्यां. जेजूची कूड आमी सोगलीं, जेजू मस्तक आमी सांदे. सोट पदवेदारा आनी काकोतकारा देवा, तुजो मोग सगले रुचणेक आनी सगल्या सांग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दयेन आयक. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तांव. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तांव. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात डॉक्टर, नर्स आनी सेवेकारां. हे पिडेंत पडना जावंक आनी हांकां ओत्मीक कोटाय फावो जावंक आमी मागतांव. मरणाचे तोंडीर पावलेल्यांचेर तुजो धीर आनी आलाशिरो आसूं आनी तांच्या ओत्म्यांक विसो मेळूं. ही पिडा नाच करपा खातीर एक वखद घडोवन हाडूंक त्या सायंटिस्टांक तुजी जाणवाय आनी मार्गदर्शन दी. लोकांच्या बरेपणा खातीर निस्पावलां सरकारान आनी भलायकेच्या अधिकाऱ्यांनी घेवंक आमी मागतांव. हें प्रार्थना आमी कोत्तांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया. सोड पदवेदार देवा, ह्या तुज्या पवित्र जेवणान तूं आमकां पोसताय आनी नवी गोठाय दीत आसाय. ताचे वरवीं आमचे जिणयेची चाल तुका मानता तसली जावं आनी अशें आमी करतांव तें सगळें तुका मानो. ह्या आमी खालतेपणी मागतांव जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सोड पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. म्हजो पाटलाव करूंक तुजी खोशी जाल्यार, तुजो खुरीस उबार चल ये म्हज्या फाटल्यान. आपणाच्या जिवाचो जो मनीस मोग करता, आपलो जीव खऱ्यांनीच तो सासणाक ओगडायता. ओज्याचो बारखांदार जोर तुमकां जोड लागता, मोचे सूम घेवन तुमकां मेळटलें समाधान. म्हजो पाटलाव करूंक तुजी खोशी जाल्यार, तुजो खुरीस उबार चल ये म्हज्या फाटल्यान. मोगाळ भाव भयणीनो, हांव तुमकां बरी सांस आनी बरी रातां उडयतां. देवान आमचेर भरपूर बेसांव उठोवं. आमेन.